बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा परत आमी ह्या सुवातेर जमल्या कित्याक म्हणल्यार आयचो 8वो दीस जावन आसा आराधनाचो. ह्या 8 दिसांनी सोम्यान वर्ती कामां आमच्या जिवितान केला. त्या खातीर आयची शुभ वार्ता आमकां म्हणटा की मातयेव बरोवणे सुवार्तान 7व्यान 12 वळी पर्यंत मागा तुमी घेतल्यात, मागा तुमी घेतल्यात. हर एक दिसाक एक टेस्टिमनी ह्या सुवातेर आमी जण एकले आयकून आसा. आज आमी मागून आसा, मागल्या वेळार देवान आमचेर आशिर्वाद देवयला, देवान आमचेर बेसांव देवयला. आज देवाचे तर परत आमकां म्हणटा की मागा तुमी घेतला, सदां तुमकां मेळटले, बोड्या उक्ते जातले. आमी ह्या 40 दीस येवक्रिस्ता थंय मागून रावया, थीर रावया. त्या खातीर जोप्रणे सुवार्थान 14 वळी देवाचे उतार म्हणटा की आज आमकां परत आनी परत म्हणटा की म्हज्या नांवान जे कितें तुमी मागशात ते हांव तुमकां फावो करतलो. तर आमी मागून नावगी खंडीत मागून आसा. तर आमकां जायती संगती मेळनात, जायती संगती आमच्या हाताक येता, हातांतल्यान सुकोवन वता. जायते मागल्या वेळार कश्ट वयर कश्ट आमच्या जिवितांत सोडून येवन आसा. कित्याक म्हणले सावर आमच्या जिवितान आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमचो देव आमचो मोग करतलो, ताची दिश्ट आमचेर लायलेली आसा. त्या खातीर केदे वेळे कश्ट येवं दी, त्या कश्टांतून आमकां बाचावी मेळटलीच. प्रेज द लॉर्ड. परत आमकां देवाचे उतर म्हणटा की आमी पळयुया की रायाच्या पहिल्या पुस्तकांत 3 आणि 5 वळी, रायाच्या पहिल्या पुस्तकांत 3 आणि 5 वळी, फर्स्ट किंग चॅप्टर 3 वर्स 5. थंय पळया सलमोवाक एक राती एक सोपण पडले. त्या सोपणांत देव ताका म्हणटा की हांवें तुका कितें दिवंक जाय ते म्हाका सांग, हांवें तुका कितें दिवंक जाय ते तूं माग. त्या खातीर सालमांव सपनांत मागता कित्याक म्हणल्यार सोम्या म्हाकायसू नाका, तुवें दिल्ली तुजी परजा चलोवंक म्हाका जाणवाय दी. आमी कितें मागला, आमी कितें मागून आसा, आमी जायते मागून आसा. इतले मागता की आमकांच कळीत ना तितले आमी मागून आसा. म्हजे लगे जायते पेटिशन आसा, जायते फोन केला म्हणटा ब्रदर अनिल्लेशे पेटिशनां मेन्शन करना आसा. बट सलमांव राय एकच मागता, तो म्हणटा की तुजी परजा चलोवंक म्हाका जाणवायन बो. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू लाईव्ह तुमी मागण्या 1000 जाल्ल्या जण एकली ह्या 40 दीस आमी मागया. सोम्या म्हज्या भुरग्यांक समजून घेवंक म्हाका जाणवाय दी. म्हज्या घरकाराक, म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या कुटुंबाक समजून घेवंक म्हाका जाणवाय दी. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 जो आपण सुवात्यान 16-13 वळी म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मो तुमचे देवून आयिल्ल्या वेळो तो संपूर्ण साताक पावयता. त्या खातीर आज मागया येसुम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या. आज उरले मागणे सगळे आमी सायडीर घालया. आज सलमांव राय म्हणटा की आज तुजी परजा चलोवंक म्हाका जाणवाय दी. देव कितें म्हणटा, जाणवाय मात्र न्हय, अति ग्रेस काय हांव तुका दिता. तुज्यातलो ग्रेस कोणच आसचो ना, तितली जाणवाय हांव तुका दिता आनी तितली ग्रेस काय हांव तुका दिता. प्रेज द लॉर्ड. आज मागया सोम्या म्हज्या कुटुंबांत खालतीकाय जियोंक म्हाका सकत दी. आज म्हज्याच भुरग्यांक समजून घेवची आज म्हाका कृपा दी. आज ते देण्या म्हाका दी जेजू. म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या शेजारांक, म्हज्या फ्रेंड्सांक, म्हज्या दुस्मानाक आज म्हाका कोण शिरापता, कोण वायट करता तांकां जण एकला समजोवंक आज म्हाका कृपा आनी सकत लाभय म्हणून त्या सोम्या लागीं मागया. ह्या सकाळच्या वेळा आमची जिवीत आमी सोम्याच्या समर्पण दिवन जाणवाय आज सोम्या लागीं मागव्या. आज दैवीक सकत आज मागव्या. आज ते खालतीकायची कृपा त्या सोम्या लागीं मागव्या. सोम्या दैवीक सक्तेन म्हाका भर म्हणून मागया. येवक्रिस्तांतल्या जेजूक आमी आराधन करया. त्या सोम्या लागीं आमची दिश्ट कांसवया आनी म्हणया सकाळच्या वेळा आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत, आमचे कुटुंब, आमच्या भुरग्या बळां, आमचे सगळे गरजो त्या सोम्याच्या समर्पित कर. त्या सोम्याक आमी आराधन करया. राखून रावला सोमिया, तुझ्या दनिया जीविता
मानना जिवीत दिवचे मानना आमच्या मध्ये आसा त्या सुम्या लगे मागया सुमिया येड्या तुझ्या धनिया आराधन का सुम्या जीवित कानुन्या रूपान दितू मोगार सुमिया मका जाणवाय म्हणले मानना आज दी सुम्या जीवित म्हाका दिताय कुर्बेसरीन भरताय जीवित सुफळ करताय तारू जाऊन मोगान येऊन जीवित म्हाका मानना आमच्या मध्ये आसा जीविताचे जर आमच्या मध्ये आसा ते स्वरूप आमच्या मध्ये आसा सुम्या कमी काळात जाऊन आराधना म्हणूया सुम्या त्या रूपार तू जिवंत आसा जेजू आज तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हजे कुटा म्हज्या घराबे म्हजे गरजो म्हजे प्रॉब्लेम्स म्हजे इरारे म्हजे काळे जाऊन तुझ्या दास समर्पित जेजू म्हजे अस्कत काय तुझ्या मुखार उबारता तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू या सकाळच्या तुझी कृपा म्हाका जाय तुझे सकत म्हाका जाय आयसो दीस सोलो नोरक म्हाका कृपा लाभय जेजू आयसो दीस सोलो नोरक म्हाका जाणवायन बोर आयसो दीस सोलो नोरक म्हाका बेसा मने बोर सुम्या तुझी पदवी आज मुझे देवय सुम्या जेजू आता जेजूच्या आम्ही दिष्ट काढसोव्या जीवित दिवच्या मानना आमच्या मध्ये आसा जीविताचे जर आमच्या मध्ये आसा फळ्या जेन्ना इस्रायल परचे हर एक दिसा मानना मेळटले सकाळी उठोन तो लोक ते मानना हाडूक भायर वेतलो आणि त्या माननान ती सकाळचो सान म्हणशीर आपले पोट भरतले आज जीविताचे मानना सासनी जीविताचे जर आमचे ताण आणि भोग थांबवचे मानना आमच्या मध्ये आसा या मानना जो गोड खाता तो मोरसो ना म्हणटा आज सकाळी वेळा सुम्या संग्या सुम्या जीविताच्या मानना म्हाका दी सुम्या जीविताच्या मानना म्हाका दी सुम्या जेजू आज काकूत कर मुझी दाय दकय तू दैविक सक्तर म्हाका बोल आशीर्वादाने म्हाका बोल जाणवायच्या देणार म्हाका बोल जाणवायचे सगळं आज मुझे देवय सगळे अस्कत काय सगळे बेजार आहे आज मुझे तो पैसे पण मागया जीवित कानुन्या रूपान दितू मोगार सुमिया त्या सुम्या सांगली दाऊद बसवणी आम्ही उत्सारी आवडा तळा सांगाता म्हणया सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून भरून ओमतोच्या मेळो म्हणून सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 100 30 आनी 5 हांवच तो जिविताचो उंडो मुजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच तानेवचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8 12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7 30 आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हज्या सरशी येवं आनी पियों सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9 20 आनी 3 सतमंतल्यांक सर संगती साध्य सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14 तुमी कितेंय मुजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी
समेज तुम्ही कश्ट केलेनो आनी वजन ववयतलेनो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू बरी एक टेस्टमनी ह्या भुरग्याची हांगा आसा. ह्या भुरग्याक सगळी रात पोटान दूख आसली आनी जायते कश्टोन रावले. सगळे कुटाम इराऱ्यान बुडले. ह्या हॉस्पिटला वेची कितें म्हण कळीत ना जालें तांकां. म्हज्या मोगाचे न्ही कुटाम विरार रावतात. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना ताणें राती फोन केला आनी मागूंक सुरू केलें, आमी मागल्या. मात्र न्हय की सकाळीच्या वेळार 5:30 हे भुरगे उठले आनी सोम्याच्या मुखार बसूंक लागले. एवकरिस्ताच्या आराधनाच्या वेळार सोम्यान ह्या भुरग्या हात लावन कंप्लीटली बरेपण लाभयलें. हे टेस्टमनी आयकाय तुमी. Praise the Lord. I'm Brittany Fernandez. I reside at Virar. Me and my family, we every day attend the Eucharistic adoration held by Brother Prakash and his team. Last night, suddenly I started getting severe stomachache. It was becoming tough for me to even breathe as I was getting cramps from my stomach to chest. I took medicine, but it didn't stop. I couldn't bear the pain, and so my sister gave a call to Brother Prakash and told him to pray for me. And he prayed over me in Jesus' name. Though I was struggling with pain that night, the very next morning I attended the adoration with my family and I felt blessed with no pain at all. And by now I was able to breathe properly as before. I thank the Eucharistic Lord for giving me the grace and blessing me abundantly. I also thank Brother Prakash for praying for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. आमचे मध्ये आसात फादर नॉयल मास्करेनस, रिडेम्पटरिस्ट, चेंबुरिस्ट, बॉम्बे. आमी तुमकां काळजांत हांव स्वागत करतात. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकुया. देव आपल्या उतरां मुखांतर आमच्या हर एकल्या लागीं उलयता. साम माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू तांकां म्हणालो, मागा तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. न्ही जाय की जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापोय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाब आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात, तेंच तुमी तांकां करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलें. जेजू देवाचो पूत आमचे खातीर मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. आपल्या उतरांनी आमकां देवाची वळख तो करून दिता. आनी आज प्रत्येक जावन आयचें देवाचें उतर आमकां मागण्याच्या महत्वा विशयान शिकयता. तर मागणें कितें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो? मागणें जावन आसा आमचो संबंद. जावंक पुरो आमचो संबंद देवा कडेन, जावंक पुरो आमचो संबंद एकामेका कडेन. जेजू मागण्या विशयान उलयतना एक बरो एक दाखलो आयच्या ह्या वांजेलान तो दिता. तो सांगता, जर तुमी जी खोटी म्हळ्यार तुमचे थंय खोटी चिंतना आसात, तुमचे थंय खोटेपण आसा, हेरां विशयान वायट तुमी चिंता जावंक पुरो, जाल्यारय जेन्ना तुजें भुरगें या तुजो पूत या तुजी धूव जेन्ना तुका कितेंय विचारता, ताका तूं वायट दिताय गी या बरें दिताय. आमी संवसारी आवय बापूय आमच्या भुरग्यांक जेन्ना आमच्या भुरग्यांनी विचारलें तेन्ना बरेच वस्तू दिता न्ही गी. कितलीं जाणां आवय बापूय
या हांगासर युट्यूबार लायव्ह पळोवन आसात तुमकां खंडीत जावन जाणा तुमच्या भुरग्यांनी कितें विचारल्यार ती गरज तांची पुरा करचे खातीर कितले कश्ट जाल्यार आमी सोंसता आमचे तांकी भितरले आमी करता तांकी वर्तें आमी करूंक तयार आसा कित्याक आमच्या भुरग्यांक बऱ्यो संगती आमी दी जाय जाता तितले कश्ट वावंट काडन आमी बरें करता तर जेजू सांगता जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक बरें दिवंक जाणात कितली कोटी तुमी जावंक पुरो चिंतनांनी करण्यांनी तुमी खोटेपण आदारतात पातक करतात जाल्यारय तुमच्या भुरग्यांक तुमी बरें करतात न्ही तशेंच सर्गींचो बाप जो कोण इतलो दयाळ इतलो मोवाळ इतलो काकुलदार कितल्या वर्त्या मापान आपल्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू तो दिना जायत कितलें बरें सत न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमचे मागणें आयकता देव आमी सोदल्लें आमकां मेळाशें करता जेन्ना आमी बडयता तेन्ना उक्तें करता तर आमी कितें करूंक जाय आमी देवा कडेन मागोवंक जाय आमी देवा कडेन सोदूंक जाय आनी देव आसा तें वचून बडोवंक जाय जेजू ह्या मागण्याक एक नवो अर्थ दिता पयलें जावंक पुरो जुदेव ह्या हेर लोक मागण्या विशयन कसो चिंतलो ताच्या की वर्त्या रितीन एक नवो अर्थ जेजू मागण्याक दिता आनी तेंच आज आमी आयकलें आमी पाद्र्यापांनी ह्या सिस्टरांनी ब्रदरांनी ह्या सुवार्ता परगडकडच्या हेर कोणेय लोकांक मेळिल्ल्या वेळार लोकांनी आमकां सांगचें उतर एकच फादर सिस्टर ब्रदर म्हजे खातीर मागा म्हज्या कुटुंबा खातीर मागा म्हज्या दुवे खातीर मागा आनी तेंच जावन आसा तुमी आमकां दिवंक अशें एक वर्तें इनाम मागण्याची गरज आमकां सगळ्यांक आसा न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार जिणयेंत एक ना एक पोटी आमकां कळटा की थोड्यो संगती आमच्या सक्तेच्या की भायर आसात आनी ते पुरा करच्या खातीर एक वर्ती सक्तेची ती गरज आमकां आसा आनी त्याच देखून आमी मागता आनी जेन्ना आमी मागता देव जो कोणाक आमकां कितें गरज आसा म्हणून कळीत आसा जे कितें आमकां जाय म्हणून कळीत आसा एका बऱ्या बापय बरी जेन्ना आपल्या भुरग्यांक कितें जाय कितें आपणें दिव्यत म्हणलें कळीत आसा तो आमकां त्याच मोगान दिता मागणें केदाळाय देवाक आनी मनशाक लागीं हाडचो एक संबंद जावन आसा आनी हेंच आमी पोरण्या सोल्ल्यान ते पळयता मनीस आनी देव उलयतात जावंक बरो मनीस देवा कडेन येता आनी देव मनशा कडेन सल्लो करता देव मनशाक आपणा सगोन घेता हें जावन आसलें मागणें कित्याक म्हळ्यार हो जावन आसलो एक संबंद देवान मनशा कडेन केल्लो जावंक बरो जेन्ना अब्राहम सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक देव शिक्षा दिवंक अपेक्षीत आनी ताचे कडेन मागणें करून सांगता थोडो लोक म्हणी म्हाका मेळत जाल्यार थोडो बरो लोक म्हाका मेळत जाल्यार तूं ह्या सोदोम आनी गोमोराक नाश करनाका देवा कडेन उलयता अब्राहम या जावंक बरो मोयजे जावंक बरो दावीद राय देवा कडेन उलयतात जावंक बरो हेर प्रवादी लोकांची प्रार्थना घेवन लोकांचे उले घेवन देवा मुखार वेतात आनी देव मनशा कडेन सल्लो करता देव म्हणटा हांव तुजो देव हांव तुका राखतलो जे कितें तुका गरज आसा तें सकट हांव दितलो केवल म्हज्या मोगान तुवें रावोंक जाय जेन्ना हांव तुजो मोग करता तोच मोग तुवें म्हाका फाटीं दिवंक जाय जाल्यार ही सबार पोवटी मनीस चुकता मनीस आपल्या मोगान देवा कडचो पयस वेता जाल्यार देव मनशाक फाटीं हाडूनच आसता हो या पोरण्या सोल्ल्यान आमी ह्या तरेपाचो ह्या तराचे मागणे आमी पळयता म्हळ्यार एक मनीस वचून देवा कडेन उरल्या लोकां खातीर विनंती करता मागणें करता तांचे गरजो देवा मुखार भेटयता जाल्यार नव्या सोल्ल्याक आमी येताना 2 दिसां पयलेंचे आमी एक परची शुभवार्ता आमी आयकल्ली जाल्यार थंयसर जेजू आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयता आनी तेन्ना तो सांगता बेश्टेंच सबार उतरांनी तुमी मागणें करून रावची गरज ना पूण तुमी मागतना अशें मागा म्हणून एक नवें मागणें आपल्या शिसांक तो दिता आनी कसलें तें नवें मागणें आमच्या बापा मोगाच्यानो जुदेवांचे दस्तुरे प्रमाणे येदोळ मुशेर कोणेय देवाक ताच्या नांवान आपयलें ना देवा कडेन एक पर्सनल रिलेशनशीप या वैयक्तीक संबंध कोणेय केल्लो ना
कोणी देवाक बाप म्हणून आपयना, कित्याक म्हळ्यार इस्रायल घरांक देव केदळांय व्हरतो आनी तो देव कठीण, देव शिक्षा दितलो, देव नितीवंत आनी त्या देव उबार आसा जर आमी सकयल आसा. देवा कडेन आमचो संबंध तसलो जावंक साध्यच नासलो. जाल्यार देवाचो पूत जेजू ह्या संवसाराक आयल्या मागीर कितें करता, मनशाचो आनी देवाचो संबंध एक करता, सांगाता हाडटा आनी सांगता आमी त्या देवाक आमच्या बापा म्हूण उलो करूंक साध्य आसा. त्या देवाक आमचोच बाप म्हणलो एक संबंध आमी दाखोवंक साध्य आसा आनी त्याच देखून आमी मागता आमच्या बापा. आमच्या बापा जाल्यार आमी पळयता पयल्या वांट्यान आमी कितें करता, देवाक अर्गां दिता, देवाची स्तुती करता, देव वर्तो म्हूण वळखून घेता. आनी दुसऱ्या वांट्यान आमी कितें करता, थंयसर आमचो आनी हेरां मदलो संबंध बरो जाय म्हणल्या खातीर आमी मागता. मागणें जावन आसा मोगाच्यान देवाचेंच एक वर्तें देणें. कित्याक म्हळ्यार जेजू सांगता तुमी तुमकां कितें जाय म्हण विचारच्या पयलेंच देव जाणा. तर आमी विचारूंक बरो, देव जें कितें म्हाका गरज आसा म्हण जाणा जाल्यार हांवें कित्या खातीर मागणें करूंक जाय. देव जाणा न्ही, देव दितलो म्हाका कितें जाय तें. पूण मोगाच्यान मागण्यांत एका मनशाची काल्तिकाय वाडटा. मनीस चिंता हांव दुर्बळो, हांव आशक्त आनी ह्या आशक्तपणांत ह्या म्हज्या दुर्बळकायेंत केवल एकल्यान मात्र सक्तेन म्हाका भरूंक जाता आनी तो जावन आसा देव. तेंच आमकां देव सदांच उगडास करता. तुका जर देवाची आशिर्वाद जाय, तुवें मागणें करूंक जाय. म्हळ्यार तुवें देवा कडेन तुजो संबंध घट करूंक आसा, देवाच्या लागीं येवंक आसा आनी तेंच जावन आसा मागणें. दुसरें जावन आसा मागण्या वरवीं आमचो आनी हेरांचो संबंदी बरो जाता. ह्या वेळार तुमच्या मुखार एक गडीत हांव मुखार दवरूंक अपेक्षिता. मुखाच्यान डॉक्टर जेरेमिया म्हणलो एकलो दाक्तेर अमेरिकांत वचून आफ्रिकांतल्या लोकां मदें काम करनासलो आनी तो थंयसर काम करनासतना तो एका रानांत वचून काम करतलो लोकां सांगाता आनी थंय हांव गांवांक येवन ताका जाय अशें सकट मेडिसिन्स या उरले सामान सवलती घेवन फाटीं येतलो. आनी 2 हप्त्या एक फावटी ताणें गांवांक येवचें आसलें. वो सामान हे सवलत्यो वखदां आनी कितें घेवन वचोंक आसलें तें व्हरूंक आनी तें येवन वचोंक ताका 2 दीस लागतले. तशें 2 दीस लागतना राणा मदें एक दीस तो रावतलो आनी त्या रानांत रावन रात पाशार करतलो आनी दिसा उठोन परत्यान चलोन मुखार वयतलो. अशें साबार फावटी तो वचून आयिल्लो आनी एक दीस फाटीं त्या लोकांचेरशी ताणें पावतना थंयसर गायेल्ल्या एका मनशाक तो पळयता आनी त्या गायल्ल्या मनशाचे गाय तो बांदता आनी ताका विचारता हें कशें जालें. ताका तो मनीस ताका सांगता आमी झगडोन पडल्या. दाक्तेरा तुका कळीत आसा की ना तें हांव नेणा, पूण तूं जेन्ना शारांत हांव ह्या गांवांक येतलोय आमी केदळांय तुका पळोवनूच आसल्या. तूं कसले सांगती हाडटाय म्हणलें तें पळोवन आमी आसले. आमी 6 जाणां सांगाता एक गँग जावन तुका मारूंक म्हणून अपेक्षितल्या. आनी त्या दिसा एका राती आमी थंयसर बसोन आसल्या वाटेर, तूं खंयसर रावताय म्हणलें आमकां गोत आसलें. त्या वाटेर आमी तुजे खातीर राखोन बसोन आसल्या. पूण जेन्ना तूं आयलोय तुजे सांगाता 25 जण आसले. दडंग जिवाचे मनाय 25 जण तुजे सांगाता चलोन येवन आसले आनी तुमकां पळोवन आमकां भिरांत दिसली आनी त्या देखून आमी थंय धांवून गेल्या. पूण दाक्तेर जेरेमिया अशें सांगूंक लागलो, हे दळमुशेर इतले फावटी हांव शहरांत गांवांक आयलां, गांवांत हांव शहराक गेलां जाल्यार एक दीस म्हणी म्हजे सांगाता कोणी आयिल्लो ना. 25 जण सोडया, एक मनीस समेत म्हजे सांगात आयिल्लो ना. तर हे 25 जाणांक तुमी कशें पळयलें. हे विशय एका इगर्जेंत अमेरिकांत जेरेमिया सांगून आसता. तेन्ना इगर्जेंत मदें बसून आसलो एक मानाय उबो रावता आनी सांगता डॉक्टर हें खंयच्या दिसा घडिल्लें. ताका दाक्तेर ताका सांगता ह्या दिसा घडिल्लें म्हणून. ताका तो म्हणटा हांव म्हज्या इश्टां सांगाता गॉल्फ खेळोन आसलो आनी जेन्ना हांव गॉल्फ खेळोन आसलो तेन्ना म्हजे थंय एक बरी वडणी आयली आनी ती वडणी जावन आसली इगर्जेक वच आनी हेरां खातीर मागणें कर. जेन्ना देवाचो ताळ्या भशेन म्हाका कितें आयकलें हांवें सगळे म्हजे थंय आसले सकट सोडनो इगर्जेक हांव आयलो. आनी इगर्जेक येताना थंयसर हांवें पळयलें आमी 25 जण सांगाता आसल्या. त्या दिसा आमी थंयसर दिंबी घालन सगळ्या संवसारार काम करच्या मिशनरी खातीर मागोवंक आमी सुरू केलें.
आमी नेणाव देवान आमचे मुखांत इतलें व्हडलें अजाप केल्लें म्हणून मुगाच्या न्हू आमी जेन्ना हेरां खातीर मागणें करता हेरांचें बरेंपण आशेता देव आमचेंय बरेंपण करता तांचेंय बरेंपण करता. ज्या मापान आमी हेरांनी आमकां दिवचें म्हण अपेक्षिता त्याच मापान आमी हेरांक दिवंक आसा पयलें. तशें म्हळ्यार आमकां कितलें बरेंपण जायचें म्हण आमी अपेक्षिता देव तितलेंच बरेंपण हेरांक करूंक आशेता. आमी तयार आसा गी. मागणें म्हळ्यार केवल आमी सांगचीं उतरां न्हय सकट उतरां गरजेचीं मोगाच्या न्हू कित्याक म्हळ्यार त्या वरवीं आमच्या काळजांत कितें आसा तें आमी देवाक सांगता जाल्यार ही मागण्या सांगता संबंद गरजेचो. कसो आसा आमचो संबंद एकामेका कडेन देवा कडेन आमचो संबंद बरो आसा जावंक बरो कित्याक म्हळ्यार आमी उलयता आमकां जाय जाल्यार आमी सांगता जे देवाचो मोग आमच्या काळजांत मुगता. एकामेका कडेन आमचो संबंद कसो आसा बरें उलयता गी तांचे खातीर बरें आशेता गी. ह्या प्राचिताच्या काळार ह्या करेजमांत प्रत्येक जावन मागणें उपास आनी दान धन करूंक इगर्ज मात आमकां आपयतना आज देवा मुखार ह्या हांगासर आमी आमचो वेळ करशितना आमच्या जिणयेचेर एक नदर आमी मारया. तर देव आमकां आज आपयता जाल्यार बरीं जावंक मागण्या मुखांत आमची जिणी बरी करया. केवल आमचे खातीर न्हय हेरां खातीर मागोंक निश्चय आमी करया. देव आमकां आपयता मोगाच्या न्हू ताच्या उल्याक जबाब दिवया आनी आमची मागणी ताच्या मुखार सदांच दवरया कित्याक तो आमकां आयकता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या मदें आसता फादर नॉयलान आज आमकां आत्मीक रितीन आनी सर आमकां मुखार वचूंक आज थोडो आमकां मोठवे शिकोवणे रितीन आदार दिला. ह्या वेळा मागीर आमचे सगळे गरजो आमी त्या सोम्या मुखार उबारया. आज देवाची उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 38 वर्स 21 सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका मुच्या देवा मुचे तान पयस रावा नाका मुच्या कुमकेक येवन तुर्त कर सोम्या मुच्या तारोका. आज मागया त्या तारोका लागीं आमचे सगळे गरजो जे कितें आमचे पेडिशन आसा कितले पेडिशनां बरोवन दिला हे सगळे पेडिशनां त्या सोम्या मुखार आज आमी उबारया आनी मागया म्हणा. त्या सोम्या आराधना करता आसतना ते दैवीक सगळं आज आमच्या देवान येवन दी आमच्या उण्यापण हसकत काय पयसरून दी. ह्या सकाळच्या आमी उठो सकाळच्या वेळार आमी उठोवन ताचेर नदर लावन रावल्या खंडीत जावन आज आमी आयकलां की ह्या शुभ वार्त्यांत मागा तुमी घेतल्यात म्हणल्यार ते विश्वासान आमी मागया वेळार आमी सगळे गरजो ते जेजू मुखार उबारया. तो ह्या उंड्याचेर रुपार जिवंत आसा. पुर्वजांनी मान ना केले सगळे मरण पावली. तो जेजू म्हणालो जर हांव दिता ते खाण हांव दिता ते मान ना खाता तो मरचो ना जियेतलो. आज जिवीत दिवचे मान ना आमच्या मदें आसा. जिवीत दिवचे मान ना आमच्या सांगात आसा. आज आमकां जिवीत दितलो जेजू आमच्या सांगात आसा. आज तो जेजू म्हणटा की हांव तुका जिवीत दिता हांव तुका जिवीत दिता. आज हे युक्रिस्तान जिवे मान ना हजार आसा. त्या सोम्या लागीं आमचे दोनी हात वयर उबारया आनी मागया वेळार सगळे आमचे अस्कत काय आमचे असमाधान बेजाराय संपूर्ण रितीन त्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया आनी मागया कित्याक म्हणल्यार तो आमचो मोग करतलो देव जावन आसा. ताका देवाचे उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद तुजे काळीज अत्रेकता ते तुका दितालो. आज प्रत्येक तरान सर्वस्परांतय कोण संतोष सोदता ताचे काळीज कितें अत्रेकता ते त्यो फावो करता म्हूण देवाचे उतर म्हणटा. आज आमचो संतोष सोम्या ते आमी सोदया. संवसार आमी जायतो संतोष सोदला आमकां ते समाधान मेळूंक ना. आज त्या सोम्या ते आमचो संतोष सोदया खंडीत जावन आज देवाचे उतर म्हणटा की तुजे काळीज कितें अत्रेकता ते तुका फावो जातले. सालमावरायाचे काळीज कितें अत्रेकले तांगे दोडत्या 3 वांट्यान देवान आशिर्वादां ताच्या जिवितांत देवयली. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या लाईव्ह मागण्यांत आसल्या जण एकल्याच्या जिवितांत आज देवाचे उतर म्हणटा की तुजे काळीज आज कितें अत्रेकता ताच्यान की वर्त्या मापान आज हांव तुका फावो करतलो. आमचे दोनी हात वयर वाजता सोम्याक आमी आराधना करया. मागया वेळार सगळे आमची पेटिशनां आमच्या कुटुंबा जिवीत आमच्या भुरग्यांक सगळे आमचे जिवीत सोम्या मुखार समर्पीत करया. आमचे गरजो सगळे तेचे समोर उबारया. तेचेच आमी आराधना करया आनी म्हणया तो वर्तो जावन आसा
या सकाळच्या ताका आराधन करू आमच्या काळेज आमच्या मौन आमचे जीवित संपूर्ण समर्पित कर म्हणूया आम्ही आराधन करूया म्हणूया Here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Here I am to worship. You're altogether lovely, altogether आराधन कर म्हणूया सगळे आमचे गरज ओढ्या पण असत का जे तुमका रुबार म्हणूया वेळा wonderful to me. And here I am to worship. Here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're together lovely, altogether worthy. या वेळार मागता प्रत्येक तरा आपल्याला मागलेल्या जोडकल्या बाबड्या तुझ्या मुखार उभारता कितले लोक आज पेटिशन बरोवन दवरला सुम्या जेजू सुम्या आज तुझ्या लागी समर्पित जेजू तुझी काकूत आज आमचे देवय तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू अभिषेक कर anoint कर जेजू तुझी पदवी आमचे देवय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर अभिषेक कर जेजू सगळे उण्यापण हसकत काय सगळे प्रॉब्लेम वैश्विक प्रॉब्लेम आज पिडा हसकत काय संसार विस्तार रस्ते कोरोना मारेकार पिडा आमच्या घरात कोणी आज मारेकार पिड्यान सापडला वयतला सगळ्यांक सुमेच्या समर्पण देवया प्रत्येक तरह कॅन्सर हाय ब्लड प्रेशर हाय डायबिटीज किडनी प्रॉब्लेम लिवर प्रॉब्लेम्स ऑपरेशन जांफ्रो हर एक पिडेस्ता जेजूच्या करूबारी आवळा समेच्या गणित काकूत सगळ्यांची देवरमध्ये दैविक सगळं फळन देवळा सगळ्यांची पेटिशन मागणी योकरेसच्या मुखार आमकां समी समर्पण देवळा समिया तुझी काकूत कृपा यावेळा सगळ्यांची फळन दे म्हणून आज आम्ही तुझ्या परंतु मागता हालेलुया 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 श्रबांतर मारीरा हालेलुया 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 श्रबांतर मारीरा प्रांतला मिकल टुकड़ा बरे टुकड़ा हालेलुया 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 समय स्पर्श कर आपला हात लाय तुझी काकूत आमच्या होते म्हणून तुझ्या परंतु आणि परंतु मागता to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. त्या सुमेन केला सर्व करा त्या सुमे का मेरगा दिव्या सगळ्या मी दिमी गेल्या निमाण्या बेसा म्हाका मी थायर जावया सुमेचे आशीर्वाद मागून घेवया सगळो दीस चलोंक सुमे आज म्हाका करपा लाभय सगळो दीस चलोंक आज म्हाका जाणवायन बोर म्हणून आमची तकली बागून त्या जेजू लागी आमी बेसा मागून म्हणया आराधन तुका आराधन तुका आज म्हाका आशीर्वादांनी बोर म्हज्या भुरग्यांक आशीर्वादांनी बोर म्हज्या कुटुंबाच्या सदा आशीर्वादांनी बोर बरी भलायकी आज आमकां फावो कर आमचे कश्ट उण्या पडस कर हाडू कर तुझे उतर जिवीत तुमचे जवळ आसा तुझे उतरां जिवीत आसा जेजू गुलाब सुम्या तुवें केला सर्व करा म्हज्या मोगाच्या जाणेकल्यांक देव बरो दीस देव आशीर्वादाचो दीस जावं दी हे लिंक जाय त्या लोकांक शेअर करा आणि कोणी आमच्या चॅनलान सबस्क्राईब करू ना दयकान सबस्क्राईब करा आणि मागा आमच्या टिमा खातीर आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागून आसतले प्रेज द लॉर्ड.